मेथयाचे पोळे सकाळची झटपट अशी जावपा सारकी रेसिपी ब्रेकफास्टाक खूब हेल्दी आसा मेथयाचे पोळे. मेथयाचे मीन्स मेथी घालून आमी हे करतले पोळे. चला तर स्टार्ट करूया मेथयाचे पोळे. ओके, तर हांगा हांवें घेतले एक माप अशे तांदूळ घेतला आनी मेथी. सो मेथी हांवें घेतल्या 1 स्पून. हे आतां आमी फुगत दवरया एक 7-8 वरां. ओके, तर आतां उदक घालून हांव फुगत दवरतां आनी आतां 7-8 वरान येपयात बरे तांदूळ बरे फुगल्यात. आतां आमकां हे सगळे मिक्सर करून घेवपाक जाय. सो मेथी आनी हे तांदूळ. हांगा घेतल्या ती सोय आसा ती तुमकां हाफ वळे बी घेवपा जाता आनी गोड तुमकां गोड कितले जाय ते तुमी चड कमी करपा शकता. तर गोड आनी सोय घेतल्या. आतां आमी घालया हळद आसा न्ही, बरो कलर येता सारको पोळ्याक, त्या खातीर थोडे हळद घालपाक जाय आनी जिरे हो फ्लेवरूय बरो येता जिऱ्याचो. तर आतां हे आमकां मिक्सर करून घेवपाक जाय. सो मेथी घालता आतां. मेथी आनी हे सगळे घालून एक फावटी मिक्सर करून घेवपाचें आनी तांदूळ आसा ते सेपरेट मिक्सर करून घेवपाचे. ओके, सो तांदूळ पयलीं मिक्सर करून घेता. तर आतां हे पळया तांदूळ मिक्सर करून घेतले, असो फायन पेस्ट करून घेतला. तर उदक चड घालनाका, दाट अशें वांटून घेयात आनी जे आमी सोय मेथी जे सगळे आशिल्ले ते आमी आतां मिक्सर करून घेतले, तेय सुद्दां दाट अशें वांटून घेवपाचे. ओके, तर हे तुमी रातीक सगळे मिक्स करून दवरले न्ही, खूब बेस्ट सारके सकाळ उठून तुमी पोळे करपाक इजी सारके. सो तुमी दनपारचे अशे तांदूळ मेथी हे सगळे फुगत घातले न्ही, रातचे तुमकां वांटून अशे मिक्सर करून तुमकां अशें रेडी करून दवरपा जाता बॅटर. सो सकाळीं उठून तुमकां इजिली तुमकां ब्रेकफास्टाक हे पोळे रेडी करपाक मेळटा. सो बेगीन जावपा सारकी रेसिपी आनी हेल्दी आसा, टेस्टी आसा मेथयाचे पोळे. तर आतां आमी हे सगळे जे मिक्सर केल्ले ते आतां हे बरे हातीन मिक्स करून घेवया. कित्याक सांग, हातीन बरें मिक्स जाता आनी बरें फर्मेंट बी जाता ओवरनायट म्हणल्यार. तर आमकां हे मिक्स करून हे आतां बरें धापून दवरपाक जाय. ओके, तर हे बरें अशें मिक्स करून घेवया हातीन. तर हे दाट अशें वाटलां, तुमकां दिसता आसतलें. तर आतां हे मिक्स करून घेतले. आतां हे आमी धापून दवरया. ओके, तर अशे तरेन एक धापून दवरता आनी हे नेक्स्ट मॉर्निंग हे पळयात आमी राती हे फर्मेंट करपाक दवरिल्ले ओवरनायट. तुमकां आतां दाखयता, हे पळयात. तर परफेक्ट जाला फर्मेंटेशन. तर आतां हे सगळे मिक्स करून घेया परत एकदा. तर बरे अशें मिक्स करून घेतकीर थोडे मीठ घालून घेवया आनी पोळे काडपाक घेवया. थोडे मीठ घातले आनी एकदा मातशें मिक्स करून घेता. तर हे पळयात असो दाट असो बॅटर दवरपाचो आनी आतां तवो असो गरम करून घेतला. आतां तेल घालया आनी पोळे काडपाक घेवया. तर एक 2 स्पून अशें हांव घालता बॅटर. हे आपुणूच अशें स्प्रेड जाता, हे पळयात तुमकां दिसता आसतलें. आनी बॅटर घालता तसोच हे पळयात बरे होल्स आयल्या. तर हे बॅटर आसा न्ही तो परफेक्ट रेडी जाल्लो आसा आनी तुमकां दिसता आसतलें बरे सारके होल्स आयल्या. आनी धापून जाय जाल्यार धापून दवरपा जाता ना अशें बी दवरल्यार जाता. आतां आमी हे परतून घेवया. सो हे पोळो परतीता हांव, हे पळयात. आनी अशेंच आनी एक घालून दाखयता बॅटर. तर मातशें अशें सायडीन जाय जाल्यार स्प्रेड करात मातशें. हे पळयात मातशें सायडीच्यान अशें स्प्रेड करून घेतल्यार हे पळयात परफेक्ट सारके बरी जाळीदार पोळे जातात. तर हे पळयात परफेक्ट रेडी आसा मेथयाचे पोळे, झटपट आनी हेल्दी. आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओंत. टील देन बाय.